भांगिवोन जुआवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, कितेंय आमी देवाचे खुशे प्रमाणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां आयकता. ताचेर हो आमचो पूर्ण भरवंसो आसा. आनी जर तो सगली आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणव, जें आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव मरण हाडिना तसले पातक करता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्याक जिवीत दितलो. मरण हाडटा तसले पातक आसा. असले पातक करतल्या खातीर तुमी प्रार्थना करची म्हूण हांव सांगिना. कशेय भाशेन वायट करप म्हणल्यार पातक, पूण मरण हाडिना तसले पातक आसा. जीं कोण देवाची भुरगीं तीं पातक करिनात, पूण देवाचो पूत तांकां बालगिता आनी नश्ट्यांक तांचेर कसलीच पदवी ना हें आमी जाणव. आमी देवाची आनी आख्खो संवसार नश्ट्याच्या ताब्यांत आसा हेंय आमी जाणव. आनीकूय आमी जाणव, देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक ओळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलां. ह्या देवा सोवें आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोवें आमी आसाव. होच तो खरो देव आनी सासणीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कुड्या देवाक पयस करात. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पर आपले पोरचेचो मोग करता. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबीन गणगणात ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचनार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगून दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पूत आनंदान उलासूं. सोबाब, सर्वेस्पर आपले पोरचेचो मोग करता. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवन, कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडून दिली. सोबाब, सर्वेस्पर आपले पोरचेचो मोग करता. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भक्त संतोश भरीत जावं आनी खुशालकायेचे उलास सोडूं. देवा मुखार सरपटून ताची स्तुती करूं. हातूंत ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी व्हडवीक. सोबाब, सर्वेस्पर आपले पोरचेचो मोग करता. काळोखांत आसलेल्या लोकांन व्हड उजवाड तेकलो. मोन्नाची सावळी पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक उजवाड उदेलो. जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू आनी ताचे शीश जुडेयान गेले. थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं आयोनांत थंय उदक चड देखून जुआवय स्नान दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुआवाक आजून बोनकोणींत घालूंक नासलो. एकदां जुआवाच्या कांय दिसांनी एका जुदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी ते जुआवाशी आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी,
जॉर्डना पलतडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गोवाय दिली, तो पणे हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगलो लोक ताचेशी वेता. जोआवान जाप दिवन म्हणलें, देवान दिल्ल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला. अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवायकी दितात. व्हंकल म्हणल्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून व्हडे खुशालकायेन मुरगोडटा. हीच म्हजी खुशालकाय. ती आतां बरोन आयल्या. तो वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार ओदीक ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल. तो वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार ओदीक ल्हान जावंक जाय. जॉन 3:30. नियाळाक आदार. आमच्या पुस्तकांची पानां सुटले जाल्यार वो आमच्या आंगवस्त्राचो बुटाव तुटलो जाल्यार आमी फेविकॉलाचो आनी सुटाचो वापर करता. ह्यो ल्हान वस्तू खऱ्यो, पूण आमच्यो व्हड म्हत्वाच्यो वस्तू सारक्यो करूंक आमकां आपलो आदार दितात. व्हडल्यो वस्तू सारक्यो करूंक आमकां ल्हान वस्तूंची गरज पडटा, आनी ह्यो ल्हान वस्तू व्हड कामां करूंक गरजेक पडटात. आमी ह्या वस्तू भशेन जावंक जाय म्हूण आयच्या शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. खालती आनी ल्हानवीक मनशां जावन आमी व्हड कामां करूंक वावरूंक जाय. जॉन बातिसान आपणाक केन्नाच व्हड म्हणोंक ना वो व्हड म्हूण लेखूंक ना. आमच्या सोडवणदाराक आपल्या हातांनी पवित्र स्नान दिवन पासून तो ताका मरसोर खालती आनी ल्हानवीक रावलो. आमी जोआन बाप्तिसाचे खालतीकायेची देख घेवची गरज. जावं आमच्या कुटुंबान, समुदायान, फिरगोजेन आनी वावराची सुवातेर जेन्ना आमचेर जबाबदाऱ्यो आसात तेन्ना. सगळे ल्हानविकायेन आनी म्हणची गरज म्हज्या जिवितान जेजू वाडत वचूं आनी हांव ल्हान जावं. तूं आयज आमचो थाराव जावन दी. आमी आमकांच न्हय, पूण आमच्या सोडवणदारा जेजूक परगटूंक सदांच वावरुया.